सगळ्यांक तुमकां जेजूचे कृपेन भरलेलो वेळ आवंडेतां. मोगाळ भावा भयणांदो, ह्या वेळार हांवें विशय जो विचून काडला हो जावन आसा आमी कित्याक भोगसूंक जाय. आयच्या समाजान हें आमकां चड गरजेचें, कित्याक आमकां सगळ्यांक तरेकवार जाग्याचेर, सुवातेचेर आनी फामिलीन दुस्मान आसात. तर हेंच मनांत धरून आमी कित्याक भोगसूंक जाय आनी जेजू आमकां कित्याक भोगसूंक सांगता हें आमी आयकतले. ह्या वेळार आमी देवाचें उतर आयकतले. माथेवाचो 5:24-43. दुस्मानाचो मोग. तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो दुयेंस करतलोय अशें सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात. हे परी तुमी तुमच्या सोर्गींच्या बापाची भुरगीं जातोल्यात, कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशांचेर उदय असो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच खोट्या मनशांचेर घालता. तुमचो मोग करतल्याचोच तुमी मोग करशात जाल्यार कसली तुमकां मजुरी मेळत? दोण वसूलदारूय तशेंच करिनात? आनी तुमच्या भावा भयणाकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार व्हडलेशें कितें केलें तुमी? अनभावार्थी लेगून अशें करतात की ना? म्हणटोच जसो तुमचो सोर्गींचो बाप सुपूर्ण, तशींच तुमी सोपून जायात. देवाचें उतर. ह्या वेळार आमी तरेकवार आमच्या जिवितान आसलोले दुस्मानाचो उगडास करतले. ज्या ज्या भाव भयणांनी आमकां पिडापीड दिल्या, ज्या ज्या भाव भयणांनी आमचें नांव पिड्ड्यार केलां, ज्या ज्या सोयऱ्यांनी शेजाऱ्यांनी आमकां एके भाशेन पिडापीड फावो केल्या, जायते पावटी घरचोच दुस्मान आसता. आपल्याच घराब्यान जायते पावटी असली पिडापीड भोगूंक पडटा. जाय तो आपलोच घरकार वो आपलीच घरकान वो आपलोच शेजारी भाव जो आमकां जायते पावटी दूख दिवन पिडापीड दिता. ह्या वेळार ह्या मनशांक आमी आमच्या मनांत हाडुया आनी ह्या मनशाक आमी जेजूच्या पांयां सरीन धरुया. जायते पावटी तरेकवार प्रश्न आमकां आसतात, चड करून आमच्या भाटाभ्यासाचे प्रश्न, दुडवांक लागून झगडी झुजां, वाटेक लागून प्रश्न आनी जायते असल्या साबार प्रश्नाक लागून आमी आमच्या जिवितान दुस्मान उत्पन्न केलेले आमकां दिसती पडटात. आनी हाचेरूच पातयून हे हो विशय आमी घेतला, आमी कित्याक भोगसूंक जाय. आनी हेन्री वर्ड बेकर नांवाचो भाव अशें म्हणटा, हांव भोगशितां पूण म्हज्यान विसरूंक जायना. एके भाशेन म्हणप, हांव भोगसूंक तयार ना. भोगसणें दिता तें आमी पुर्णपणी दिवंक जाय. खेरीत भाशेन हो भाव अशें म्हणूंक सोदतात, जायते पावटी आमी आमच्या जिवितान हांवें म्हज्या दुस्मानाक भोगशिलो पूण म्हज्यान विसरूंक जायना. हाचेरूच हेंच उतर आमी म्हणटा, अशें म्हणप म्हणल्यार एके भाशेन हो भाव म्हणटा, हांवें भोगशिलां पूण म्हज्यान विसरूंक जायना. एके भाशेन म्हणप, म्हज्यान ह्या मनशाक भोगसूंक जायना. जेन्ना आमी विसरना आमच्या काळजाक घावे आसतात, माव आसतात, एके भाशेन आमी आमच्या दुस्मानाक भोगसूंक ना. तशेंच एलन पॅटर नांवाचो भाव अशें म्हणटालो, जेन्ना आमी भोगसणें दितां तें आमच्या बऱ्याक आनी भोगसणें दिवन कोणाचेरूच फावोर आमी करिना पूण आमचेरूच व्हडलो फावोर आमी करतां. कित्याक भोगसण्यांतल्यान आमच्यान भोगसणें आमकां मेळटा, आमकांच बरेपण मेळटा आनी आमकां आमी देवाची बेसांवां मेळून घेतात. जेजूक आर्गां. केरीत भाशेर मोगाच्या भाव बणादो ह्या एलन पॅटर्न नांवाच्या भावान म्हणलोलें, जेन्ना आमी भोगसणें दिता आमकां बरेपण जाता, जेन्ना आमी दुसऱ्याक भोगशितां काळजांत
आमकां देवाची बेसावां आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आमकां मेळून मेळटात. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक भोगशितांव आमकां काळजां मनाची शांती मेळटा. केरीत भाशेन मोगाच्या भाव भयणांनो, फादर झेवियर तालाकट नांवाचो हो पाद्री भाव जो जावन आसलो रॅक्टर सेंट थॉमस इंटरनॅशनल श्रायन हाचो, आनी हो पाद्री भाव जो इफिर्गोजेन ह्या इंटरनॅशनल श्रायनान वावर करतालो केरळाच्या गांवान. हो पाद्री भाव एका दिसाक आपले पोरजेक घेवन एका उंच दोंगरार भोंवडेक गेलो, एके भाशेन मागण्याची भोंवडी. आनी जेन्ना हो पाद्री भाव आपल्या सगळ्या लोकांक साकिस्तांवांक घेवन ही मागण्याची यात्रा कशी ताणी सुरू केली, ह्या व्हडल्या उंच दोंगरार ते चोडून गेले सकाळचे उठून. जेन्ना हो पाद्री भाव एकलोच चोलून वेतालो ह्या दोंगरार, तेन्ना तो आनी ताच्या सांगाताक ताचो साकिस्तांव आसलोलो, आनी ह्या साकिस्तांवाचें नांव जॉनी. हो जॉनी पळयता हो पाद्री भाव एकलोच आसा तो ह्या रानांत, आनी आपल्या मनांत आसलोलो राग तो भायर काडूंक आपल्या बोडसांतली सुरी काडटा. आनी जेन्ना फादर एकलो आसा म्हूण तो पळयता, हो जॉनी साकिस्तांव वचून ह्या पाद्री भावाक ह्या फादर झेवियराक च्या पांयांक सुरयो तोपता. आनी हो फादर आख्खोच रोगतान बुडटा, ताच्या पांयांतल्यान रगत व्हांवूंक लागता. कांय लोक धांवून येतात ताचो आवाज आयकून. हो लोक सगळोच फादराक पळोवन भियेता, ताका उबारून एके गाडयेन घालून हॉस्पिटलांत व्हरून भायर सोदतात. आनी जेन्ना फादर हॉस्पिटलांत वेतानाच हे गाडयेन आपलो जीव सोडटा. ताचो जीव सोडलो म्हणून आयकून एके भाशेन ताची आवय खूब दुखाभरीत जाता. दुख्खांचे जोरींनी ती रडटा. सुमार एक म्हयन्या उपरांत फादर झेवियराची आवय साकिस्तांव जॉन हाच्या घोरकानीक भेट करूंक वेता. जेन्ना तिच्या घोरकानीक ती भेट कोत्ता, तेन्ना ती ताच्या घोरकानीक पळोवन ताची आवय दुख्खांचे जोरींनी रडटा. दुख्खांचे जोरींनी रडून ताचे घोरकानीक ताची आवय वेंग मारता आनी म्हणटा, म्हजे भयणी कितें घडलें तें आमी विसोरया आनी एके भाशेन एकामेकाक बोगसुया. आनी जॉनीची घोरकान दुख्खांचे जोरींनी रडटा. आनी ह्या फादराची आवय आपले हात जोडून उम्माड्यांनी रडूंक लागता. आनी मोगाच्या भाव भयणांनो, हेच भाशेन ही आवय जाच्या घोरकारान तिच्या पुताक एकल्याच पुताक जिवेशी मारलोलो, ही आवय आपल्या काळजान तावन भोक्षणें तिच्या घोरकानीक दिता. आनी एके भाशेन खोरी क्रिस्तांव म्हूण, खोरी जेजूची पाटलावदार म्हूण ही आवय समेस्तांक दाखोवन दिता. जेजूक आर्गां. मोगाच्या भाव भयणांनो, कोलोसकाराचे चिटीन तिसऱ्या आवेसवरान 13व्या ओळीन आमकां मेळटा, तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां भोगशिल्ल्यान तशेंच तुमी एकामेकाक भोगसात. हे सगळ्या सगुणाचो मुकूट कसो, प्रितीमोग तुमचे मोदें वसूं दी. कित्याक ताचेच वरवीं सगळ्या सगुणाचो सपूर्ण एकवट जाता. मोगाच्या भाव भयणांनो, केरीत भाशेन देवाच्या उतरांतल्यान आमकां मेळटा, तुमी एकामेकाक भोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां भोगशिल्ल्यान तशेंच तुमी एकामेकाक भोगसात. मोगाच्या भाव भयणांनो, देवान आमकां भोगशिल्ल्यान तशींच आमी एकामेकाक भोगसूंक जाय. जाय त्या घोराब्यांनी एक घोरकार आपले घोरकानीचेर ल्हान ल्हान प्रश्नाक लागून बेजार जाता. एके भाशेन ल्हान ल्हान घोडण्याक लागून आयज जायते कुटूंब फुटून गेल्यात. पूण जेन्ना एक घोरकार आपले घोरकानीक कसली चूक तिणें केल्या, वो घोरकानीन घोरकारान कसली चूक केल्या, एकामेकाक जेन्ना ती भोक्षणें दिता, सोर्गीचें बेसांव तांचेर देंवता, सोर्गीचो आशिर्वाद तांचेर देंवता, आनी कुटूंब एक जाता. आयज जायते कुटूंब फुटूंक पावल्यात, कित्याक ओ भोक्षण्याक लागून, ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून. आयज केरीत भाशेन घोराब्यान भुरग्यांक हें सोसूंक पडटा, आवय बापूय सेपरात रावता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज केरीत भाशेन आमी आमच्या मनाचेर हो उजवाड हाडुया. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक भोगशिताव, तेन्ना सोर्गीचो बाप आमकां भोगशिता. एका दिसाक मोगाच्या भाव भयणांनो, कालांगूटच्या गांवान आमी रेतीर दिताले, आनी रेतिरांत केरीत भाशेन भोक्षण्या विशीं हांवें शिकोवन दिली. आनी शिकोवन दिल्या उपरांत एक भाव
शेवट आकृतीर सोंपल्या उपरांत येवन म्हाका भेटलो. दुख्खाचे जोरींनी हो भाव रोडटालो आनी हांवें म्हणलें, म्हज्या भावा तूं कित्याक रोडटाय, कितें जालां? आनी हो भाव सांगूंक लागलो, जेन्ना हांवें देवाचें उतर भोगसण्या विशीं हांव आयकतालो, म्हाका गोमून आयलें कशे भाशेन कितलो देव काकुत्सार. आमी जेन्ना दुसऱ्यांक भोगशिता देव आमकांय भोगशिता. आनी हो भाव सांगूंक लागलो आपल्या जिवितांतली काणी. आनी तो भाव म्हणूंक लागलो, कालांगूटच्या गांवांत म्हजें एक शेक आसलोलें आनी ह्या शेकाक कोणें तरी उजो घातलो आनी जेन्ना म्हजें शेक इतल्या लाखांचें लासून गेलें, एके भाशेन म्हज्या काळजाक दूख भोगली आनी हांव ह्या मनशाक जायतीं वर्सां जालीं एके भाशेन ह्या मनशाचो राग म्हज्या जिवितांत घेवन जियेतालो. आनी हो भाव म्हणूंक लागलो, म्हजी भलायकी विबाडीत गेली, म्हाका रातची न्हीद पडना जाली, म्हज्या मनाक शांती नासली, म्हजें काडी सगळेंच उचांबड जातालें, म्हाका एके भाशेन एसिडिटी कशी जाताली आनी काडीज लासतालें. पूण हो भाव म्हणूंक लागलो, जेन्ना हें देवाचें उतर हांवें आयकलें, म्हज्या काळजांतल्यान एक उजो कसो भायर सरून गेलो आनी हांवें आयजूच निश्चय घेतलो की ह्या दुखयलोल्या म्हज्या भावाक, ज्या भावान म्हज्या शेकाक उजो घातलो, ह्या भावाक आयच्या दिसाक हांव भोगशितां. आनी तो भाव म्हणूंक लागलो, जेन्ना हांवें ह्या भावाक भोगसूंक केलें, म्हज्या मनांत सोर्गीची शांती आयली, म्हज्या काळजांत सोर्गीची शांती आयली. मोगाच्या भाव भयणांदो, आयज आमकां जायत्या जाणांक रातची न्हिदूंक गेल्यार न्हीद पडना, जायत्या जाणांक प्रेशर प्रॉब्लम आसा, जायत्या जाणांक डायबेटीक आनी तरेकवार पिडा, जायत्या जाणांक जेन्ना भोगसणें दिनासतना रावतात, एके भाशेन आमचे कुडीन रोगोत सारकें खेळना, जायत्या जाणांक ट्युमर जाल्ले आसतात कुडीन, जायते भाव भयण आयज कॅन्सराचे पिडेक सांपडल्यात. मोगाच्या भाव भयणांदो, जेन्ना आमी भोगसणें दिनांव एके भाशेन आमची कूड सारकी वागोनात आनी जेन्ना आमचें रोगोत सारकें खेळना जावन तरेकवार पिडा आमीच भोगतांव. जशे भाशेन हो भाव म्हणटालो एलन पॅटर, तो म्हणटालो, जेन्ना आमी दुसऱ्यांक भोगशितांव आमकां बरेंपण येता, दुसऱ्यांक बरेंपण येता तें सोडुया, पूण जेन्ना आमी भोगसणें दितांव स्वर्गार आंज बोडवे कितले खुशाल जातात. जेजूक आर्गां, जेजूक महिमा, जेजूक दिनवास. मोगाच्या भाव भयणांदो, आमच्यान कित्याक भोगसूंक जायना? जायते पावटी आमी चिंतांव आमीच व्हडलीं, आमच्यान भोगसूंक जायना कित्याक आमच्या काळजान गर्व भरलोलें आसा, आमच्यान भोगसूंक जायना कित्याक हें गर्व आमकां व्हडपण, हांव कित्याक लागून हें भोगसणें मागतलो, कोणें वायट केलां, हांवें वायट केलां वो ताणें वायट केलां. आनी हेंच देवाचें उतर आमकां मेळटा केरीत भाशेन मुण्ण्याचें पुस्तक 23:24 अशें म्हणटा, मनशाचें गर्व ताका उणेपण हाडटा, आपणांक घालतो जाता म्हूण समजता तो मान जोडटलो. एके भाशेन मोगाच्या भाव भयणांदो, आयच्या दिसाक आमी हें खालतेपण घेवया. कुडे आमी म्हणटले, हांव हांवें चूक केल्या वो ताणें चूक केल्या, कुडे आमी एकामेकाच्यो गुन्यांव सांगतले. हांव मोगाच्या भाव भयणांदो, मेळो आत्मो सैतान, एके भाशेन दर एक एक ओभोक्षण्या फाटल्यान एक एक मेळो आत्मो आसता, दर एक एक पातका फाटल्यान एक एक मेळो आत्मो आसता, तेच भाशेन दर एक एक ओ भोगसण्या फाटल्यानूय मेळो आत्मो आसता. पूण ह्या मेळ्या आत्म्यांत ती सुटका आमकां जावंक जाय जाल्यार देव आमकां सांगता भोगसात. आनी जेन्ना आमी आमच्या दुस्मानाक भोगशिता ही मेळी शक्ती आमकां सोडून वेता. मोगाच्या भाव भयणांदो, गुडे आमी म्हणटले, हांव कित्याक हांव भोगशितलो, कोणें गुन्यांव केला, हांवें गुन्यांव केला वो ताणें गुन्यांव केला, ताणें म्हाका पुलिसीन व्हेला, ताणें म्हाका कोर्टान व्हेला, ताणें म्हजें नांव पिड्ड्यार केलां. आनी आमी चिंतांव, आमी जायते साबार असले वस्तू सांगतांव ज्यो आमकां दिसतात त्यो. पूण मोगाच्या भाव भयणांदो, एके भाशेन आमी म्हणटले, हांव आमी ताच्या फुड्यान वेचिनांव, ताका जाय जाल्यार ताणें म्हजे सोरी येवंक दी. खरेंच आमी म्हणटले, हांव आमी ताच्या सोरी वेचनांव, पूण एके भाशेन पिडेस जावन गंभीर परिस्थितीन ही दुयेंस पिडा जावन भोगसणें दिनासतना एके भाशेन आमी म्हणटले, हांव आमी ताचेशी वेचिनांव, ताका जाय जाल्यार ताणें म्हजेशी येवंक दी. ओय, आनी तो तुजे सोरशी येतलो केन्ना? जेन्ना आमी ह्या काशावांत आसतले, हांव तो आमचे सोरी येतलो आनी आमचें नवें मोचें पळयतलो आनी म्हणटलो, ओ भाव ओ भयण जी म्हाका पिडापीड दिताली पळय आतां काशावांत आसा, बरें जालें म्हज्या पयलींच ती मरून गेली. मोगाच्या भाव भयणांदो, आयज आमी केरीत भाशेन देवाचीं उतरां आयकुया. देव आमकां म्हणटा,
तुका पिडा पीड दितले तुज्या भावा पासत तू माग, तुका दुख दितले तुज्या भावा पासत तू बरेपण, ताका बेसांव आनी भोर. मोगाच्या भावबंदो, म्हज्याय जिवितान असलेंच घडणी घडली. कांय वर्सां फाटीं, सुमार 10 वर्सां फाटीं, जेन्ना म्हजें ल्हानशें हॉटेल आसा कोलवाच्या गांवांत, मोगाच्या भावबंदो हो नवो बिल्डींग ब्लॉक आमी बांदताले. आनी तेन्ना म्हज्या खाजना मदीं आनी आमच्या मदीं एके भाशेन ल्हानसो दुस्फोट जालो. कांय कारणाक लागून आमचो भेदभाव जालो, उलोवप जालें आनी व्हडली दुस्मानकाय जाली. एके भाशेन आमी तांचे लागीं उलयनासलीं आनी तीं आमचे लागीं उलयनासलीं, आनी जायती दुस्मानकाय कशी जाली. आनी फकत 6 म्हयने उरलोले म्हज्या लग्नाक. मोगाच्या भावबंदान जायतें दूख म्हज्या काळजान भरलोलें, पूण देवाचो मोग जावन आसा सुपूर्ण मोग. देवाचो मोगाक मीत आनी मेर ना. मोगाच्या भावबंदान जेन्ना हांव केरीत भाशेन एका रेतिरांत हांवें वांटो घेतलो, ह्या रेतिरान हांवें देवाचो मोग, जेजूचो मोग कितें तो हांवें अणभवलो. आनी हांवें म्हज्या मनांत घेतलें, जरी तर जेजून आपल्या खुर्सारतावन आपणाक दूख आनी पिडापीड दितल्यांक, तांची जेजूचेर लुथी मारतल्यांक जेजून ह्या खुर्सारतावन बोगशिलें. जेजून म्हणलें, बापा बोगोस तांकां, कित्याक ते नकलो ते कितें करतात ते. हीं उतरां हांवें म्हज्या मनांत घेतलीं. जरी तर जेजून आपल्या दुस्मानाक बोगशिलो जाल्यार हांव कोण. आनी जेन्ना हांव रेतिरान वांटो घेतालो, हांव डॅडीक फोन मारून उलयतालो आनी म्हणटालो, कितें जालां, खंय पावलां. आनी आमचें कन्स्ट्रक्शन लेगीत बंद पडलें, जायतें साबार जालें आमच्या फॅमिलीन. मोगाच्या भावबंदो, पूण रेतीर केल्या उपरांत जेन्ना देवान म्हाका सांगलें, तुज्या दुस्मानां पासत माग, खरेंच हांव परतून येवन सुमार जायते म्हयने, सुमार 3-4 म्हयने हांव म्हज्या काजना पासत, ताच्या आवय पासत मागूंक लागलो. दीस आनी रात मागूंक लागलो. आनी एका दिसाक जेन्ना हांव ब्लॅसड सॅक्रमेंटान मागणें करून भायर सरलो, केरीत भाशेन जेन्ना हांव म्हजी मोटरसायकल घेवन येताना, अकस्मात म्हजी मोटरसायकल म्हज्या काजनाच्या घरा लागीं वचूंक लागली. सगळीं शेजारी एके भाशेन मोठे दोळे करून पळोवंक लागलीं, आतां पळोवया आनीक एक एपिसोड 2 जावचो आसा, झगडीं जावची आसा. येवन सगळीं पळोवंक लागलीं, आतां कितें घडटा तें तांच्या मदें पळोवया. पूण मोगाच्या भावबंदो, जेन्ना हांव त्या जाग्यार पावलो, तांच्या घराशी पावलो, हांवें म्हजी मोटरसायकल शेणार काडली, हांवें म्हज्या तियाक पळयलें आनी हांवें पयसूच रावून हांवें म्हणलें, तिया हांवें कितेंय चूक केलें जाल्यार तूं म्हाका बोगोस. हांवें म्हज्या आतुकटे गेल्यान दुखाच्या जोरींनी हांव रडलो आनी तियाय बी तें पयस रावून ताणेंय बी म्हाका पळयलो आनी दुखाचे जोरीन रडून म्हज्या पुता म्हूण धांवून तें आयलें आनी आमी एकामेकाक वेंग मारली आनी आमी एक जालीं. मोगाच्या भावबंदो, जेन्ना आमी मागतांव, आमकां आमच्या दुस्मानां पासत आमी मागतांव, तेन्ना सर्गीची कृपा आमचेर देंवता, पवित्र आत्मो आमचेर देंवता आनी देवाचे पदवेन ही सगळी दुस्मानकाय देव एक करता. मोगाच्या भावबंदो, तोरी म्हजी आवय बापूय आनी म्हजे तिया उलयनासलोले. आनी एका दिसाक कशें घडलें, जेन्ना तिया आपल्या सुण्यांक घेवन मुतूंक आमच्या गेटी सरची पयस आयलोलें, ताचो लॅब्रेडो सुणो सुटून आमच्या गेटीन भितर आयलो. आनी जेन्ना लॅब्रेडो सुण्याक तिया दोरूंक म्हणून येतालें, तेन्नाच आमच्या दाराच्या उमऱ्यार म्हजो डॅडी, म्हजी मामी आसलोली, तांणी तियाक पळयलें. तांच्याय मदीं एके भाशेन उलोवप पेटलो, तांणीय बी एकामेकाक उलो मारलो आनी मोगाची वेंग दिली, एकामेकाक बोगशिलें आनी म्हजें काजार लग्न एकदम बरे भाशेन सगळी फामील एकठांय जाली. आनी आयज मेरेन देवाचे कृपेन आमची फामील मोगान एकवटान एकामेकाक बोगसून एकामेकाक पावून आमी जियेतांव. मोगाच्या भावबंदो, हें बोगसणें जेन्ना हांवें दिलें आनी हांवें तो विशय घेतला, कित्याक बोगसूंक जाय, जेन्ना हांवें बोगसणें दिलें आख्योच मोग आमचे फामिलीन भितर सरलो. जेन्ना हांवें बोगसणें दिली, जायते तरेचीं देवाचीं बेसांवां म्हज्या जिवितान हांवें पळयलीं. म्हज्या बिजनसान म्हाका येस मेळूंक लागलो. जेन्ना हांवें बोगसणें दिलें, म्हाका जायती म्हज्या मनाक म्हज्या काळजाक शांती मेळ्ळी आनी देवाचो वावर फुडें व्हरूंक म्हाका उत्तेजन मेवलें, देवाचें बळ मेवलें. कित्याक देव म्हणटा, जेन्ना तूं तुज्या दुस्मानाक बोगशिता, हांवूय तुका बोगशिता. जेजू कारगां. मोगाच्या भावबंदो, आमच्या जिवितान कोणूय दुस्मान जरी तर आसा जाल्यार आयच्या दिसाक आमी निचोव करुया. कोणेंय आमकां दूख दिल्या जाल्यार आमी बी आमच्या दुस्मानाक बोगसुया. एफेस्काराची चिटीन 4:24 30:1-2 वळीन आमकां अशें मेळटा, एकामेका तांय दोयाल मोवाळ काळजाची जायात. क्रिस्ता सोवें देवान तुमकां बोगशिल्या तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात.
मोगाच्या भावभणांदो, अमेरिकेच्या गांवांत डॉक्टर स्टीफन स्टॅनफर्ड नांवाचो दोतोर अशें म्हणटा, ताच्या हॉस्पिटलांत जायत्यो कॅन्सर पेशंट येतात. पूण हो दोतोर सांगता की जेन्ना हे कॅन्सर पेशंट ताच्या हॉस्पिटलांत येता, हो दोतोर तांचे लागीं उलयता आनी उलोवन पयले सुवातेर दोतोर ताचो दुस्मान कोण तो सोदून काडटा. आनी ह्या भावांक ह्या भयणांक जांकां कॅन्सराची पिडा जालेली आसा, हो दोतोर तांकां बरें कावन्सिलींग कशें करून तांकां आपल्या दुस्मानांक भोगसूंक शिकयता. आनी हो दोतोर म्हणटा, वखद लेगीत थोडेशें वखद देखून दिवन वो वखद दिनासतना लेगीत 66% कॅन्सर पेशंट एके भाशेन बोक्सणें दिवन बरें जातात. जेजूक आर्गां, जेजूक महिमा, जेजूक वाखाणणी. मोगाच्या बाबडांदो, आयज घडये आमचे कुडीन आमी जायतीं तळमळटांव, तरेकवार पिडा आमकां आसात. आयज तुमच्या लागीं उपकार मागतलो मोगाच्या बाबडांदो. घडटा जाल्यार आमी एकामेकाक भोगसुया, एकामेकाक आमी एके भाशेन वेंगोवया. मोगाच्या भावभणांदो, केरीत भाशेन माथेवाच्या 6व्या वेस्वरान 12व्या वडीन आमकां व्हडांतलें व्हडलें मागणें जेजून शिकयलीं, आनी हातूंतल्यान ह्या व्हडांतल्या व्हडलें शिकयलोलें मागण्यांतल्यान जेजून आमकां सांगलें. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक भोगशितां, तशींच आमचीं पातकां भोगोस. हातूंतल्यान आमकां गोमून येता, जेन्ना आमी दुसऱ्यांक भोगशितांव आमचीं पातकां भोगसतात. आनी 15व्या वळीन मेळटा, पूण तुमी दुसऱ्यांक भोगशिना जाशात जाल्यार तुमचो बाप तुमच्योय चुकी भोगशिचो ना. मोगाच्या बाबडांदो, हे जेजून शिकयलेले व्हडांतलें व्हडलें मागणें, आनी ह्या मागण्यांतल्यान आमकां मेळटा, तुमी दुसऱ्यांक भोगशिना जाशात जाल्यार तुमचो सोर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी भोगशिचो ना. जेजूक आर्गां, जेजूक महिमा, जेजूक वाखाणणी. एक भाव जो एके फिरगोजीन बरो वावर करतालो, आनी हो भाव जेन्ना बरो वावर करता आसतना ह्या पादवीगाराच्या कानार पडलें की हो भाव इगोर्जेन जायतो बरो वावर करता, गोळीक फिरगोज सोबेन वावरता, जायते इगोर्जेच्या ह्या त्या राठावड्यांनी रेतीर मांडावळ करूंक जायतो बरो वावर करता. आनी पूण पादवीगाराच्या कानार एका दिसाक पडटा की हो भाव दुस्मानकायेन जियेता, आपल्या शेजाऱ्याक पिडापीड दिता. आनी पादवीगार ह्या भावाक आपोवन हाडटा, आनी एके भाशेन ताचे लागीं विचारून काडटा, आनी म्हणटा, बाबा ह्या मनशाक तुज्या शेजाऱ्याक तूं भोगोस. पूण हो भाव जो इतलो बरो वावर करतलो भाव अशीं उतरां म्हणटा जीं आमकां दूख भोगता आयकून. हो भाव म्हणटा, ओय हांव इफेर्नांत वचूंक तयार आसा, आय एम रेडी टू गो इन द हॅल, पूण हांव म्हज्या दुस्मानाक केन्नाच भोगशिचो ना. मोगाच्या बाबडांदो, इतलो बरो वावर करून जरी तर हो भाव आपल्या शेजाऱ्याक भोगसूंक तयार ना जाल्यार कित्याक उपकारता. कोणें तरी एक म्हणणी म्हणलोली आसा, शेजाराच्या आंगणांतल्यान स्वर्गार वचपाची वाट. आनी हे म्हणणेन जायती जाण वय आसा, चड करून आमकां आमचो दुस्मान शेजाऱ्याकूच आसता. आनी जायते पावटी ल्हान ल्हान वस्तूक लागून दुस्मानकाय, कोणाचो दुकोर आमच्या भाटान आयलो, कोणाचें सुणें आमच्या भाटान आयलें, कोणाचें उदक आमची पावणी आमच्या हितून भितर पडटा, कोणाचें उदक आमच्या भाटान येता, असल्या साबार प्रश्नांक लागून ही दुस्मानकाय वर्सांच्या वर्सां घेवन आमी जियेल्यांत. पूण कसलो फायदो जरी तर शेजार शेजाऱ्या मदीं मोग आमकां दिसती पडना जाल्यार. मोगाच्या भावभणांदो, एक जाणार मनीस अशें म्हणटालो, एक जाणार मनीस एका दिसाक एके नदीचे एक नदी आसलोली, हे नदीसोरी एक बुडटेल्या विचू सरशीं वेता, आनी हो बुडटलो विचूक तो आपलो हात घालता आनी ताका सालवार करून वयर उबारता. पूण हो विचू ताका चाबता, ताका दुखता, परतून तो विचू पडटा आनी परतून तो त्या उदकांत वचूंक वेता. दुसरे पावटी तो ताका सालवार कोत्ता, दुसरे पावटी तो ताका चाबता, ह्या भावाक दुखता. पूण तिसरे पावटी जेन्ना तो हात घालता, परतून ताका वयर काडटा विचवाक, विचू ताका परतून घास मारता. आनी हें सगळें एक ल्हान इस्कॉलाचो भुरगो कुशीक रावून पळयता. आनी हो इस्कॉलाचो भुरगो ह्या जाणार देवाचे जाणवायन बोललोल्या गुरुजी सोरशी येवन म्हणटा, गुरुजी हांवें पळयलें 3 पावटी तुवें ताका सालवार केलो, पूण 3ूय पावटी ह्या विचवान तुका घास मारलो, तूं कित्याक ताका सालवार कोत्ता? आनी हो जाणवायन बोललो मनीस अशें ह्या भुरग्याक सांगूंक लागलो, म्हज्या पुता ह्या विचवाक हांव सालवार करतां कित्याक म्हजें काम ताका सालवार करपाचें,
म्हज्या काळजान हो मोग आसा, म्हजें काम ताका सालवार करपाचें, पूण विचू म्हाका घास मारता. कित्याक विचवाचें कामूच घास मारपाचें. द नेचर ऑफ द स्कॉर्पियन इज टू बायट. ह्या विचवाचो कामूच घास मारपाचें, म्हजें काम सालवार करपाचें. एके भाशेन मोगाच्या भाव भिणांदो, एक गोंडींतल्यान आमकां संदेश मेळटा. जायतीं जाणां आमचें नांव पिड्ड्यार कोत्तलीं, जायतीं जाणां आमकां पुलीस स्टेशनान व्हरतलीं, जायतीं जाणां आमच्यो बोंगलाटां घालतलीं. तांचें काम आमचें नांव पिड्ड्यार करपाचें, तांचें काम आमचेर फोर्मण मारपाचें, पूण आमचें काम बरेंपण करपाचें, आमचें काम तांकां बोक्षणें दिवपाचें, आमचें काम तांचो वत्मो स्वर्गार व्हरपाचें. मोगाच्या बाबड्यांदो, ह्या जाणार गुरुजीचो आमी उगडास करुया. आनी जितले पावटी दुसरो आमकां पिडापीड दिता, दुसरो आमचें नांव पिड्ड्यार करता, ह्या मनशांक आमी बरेंपण मागुया. केरीत भाशेन मोगाच्या बाबड्यांदो, मातेवाचो 18 आवेसवोर 20:1 वडीन पेद्रू सगळोच घुस्पोता आनी म्हणटा, कितले पावट आमी दुस्मानांक भोगसुचें. जेजूक तो प्रोश करता आनी पेद्रूक जेजू सांगता. मातेवाचो 18:21 तेन्ना ताचे चर्चे वचून पेद्रून ताका म्हणलें, सायबा कितले पावटी म्हज्या पेल्यान म्हजेर पातोक केल्यार हांवें ताका भोगसुचें? 7 लेगून जेजून ताका असो जबाब दिलो, 7 न्हय पूण 70 मोगाच्या बाबड्यांदो, कितलेय पावटी आमकां पिडापीड मेळटा तितली, कितलेय पावटी आमचें नांव पिड्ड्यार जाता, आमी आमच्या दुस्मानांक भोगसूंक तयारूच आसूंक जाय. जायते पावटी आमी म्हणटा, आमचे देव मागणें आयकना. कित्याक आमचे देव मागणें आयकना? कितले रेतीर आमी करता, कितलें बरेंपण आमी करता, पूण आमचें मागणें देव आयकना. आनी हेंच हो जबाब आमकां देवाच्या उतरान मेळटा. मार्कुचो 10:25 आनी तुमी मागणें करूंक उबी रावशात तेन्ना कोणाचेर आड तुमकां कितेंय आसत जाल्यार तांकां भोगसात, आनी तुमचो सोर्गीचो बाप तुमच्योय चुकी भोगशितलो. जेजूक आर्गां, जेजूक महिमा, जेजूक वाखाणणी. मोगाच्या बाबड्यांदो, केरीत भाशेन 3 आमकां मेळटा. लुकाच्या 23:30 30:4 जे हांवें आदींच सांगलें, ह्या कुर्सार तावन जेजून आपणाक दुखयतल्यांक ही उतरां म्हणलीं. बापा बोगोस तांकां, ते नकलोट ते कितें करतात ते. केरीत भाशेन ही बोक्षणाची शिकोवण जेजून कुर्सार तावन परगट केली. मोगाच्या बाबड्यांदो, सांत इस्तेव जाका फातरांनी मारलो, दोरमदुजाच्या इतिहासांत 7:60 ताका फातरां आयलो. एके भाशेन मोरणाचे तोळीर तो मोरताला, ही उतरां सांत इस्तेवान उद्गारलीं. सोमिया, तांचेर आसलेले पातोक ताचेर विसोर तूं घाल. आनी ताणें स्वर्गार पळयलें, स्वर्ग उक्तो जालोलो ताका दिसती पडलो. एके भाशेन सांत इस्तेवान आपणाक दूख, आपणाक पिडापीड, आपणाक त्रास दितल्यांक बोक्षिलें आनी ताका स्वर्ग उक्तो जालोलो दिसती पडलो. एके भाशेन स्वर्गार ताका स्वर्ग ताका उक्तो जालो ह्या बोक्षण्यांतल्यान. मोगाच्या बाबड्यांदो, सांत जुआंव पावल दुसरो जाका मोहम्मद अली आगाका हाणें गुड्यो मारल्यो, ताचे छातयेर गुड्यो पडल्यो. पूण सांत जुआंव पावल दुसऱ्यान ही क्रिस्तांवपणाची शिकोवण बोनकोणीन भितर सरून मोहम्मद अली आगाकाक भायर आपोवंक लायलो. ह्या बोनकोणीन ताच्या फुड्यान ताणें दिमी घातली आनी म्हणलें, हांवें तुका कितेंय वायट केलां जाल्यार म्हाका भोगोस. एके भाशेन क्रिस्तांवपण कितें तें आमच्या स्वर्गेस्त सांत जुआंव पावल दुसरो हाणें परगट केलें. मोगाच्या बाबड्यांदो, मादर तेरेजा म्हणटाली, अ स्मायल कॅन चेंज द वर्ल्ड. जायते पावटी आमी मागण्याची मनशां जावन जेन्ना आमचोच भाव भयणां जी आमचीं रागार आसात ती पासार जाताना आमी काळें तोंड करता, आनी आमचें तें काळें तोंड पळोवंक जायना. कसलें काळें की तोंड आमी करता मोगाच्या बाबड्यांदो. एके भाशेन मादर तेरेजा म्हणटा, कोणूय तो जावं जेणें तुका दुखयलां, एक स्मायल, एक आस्तें मुखामळ आमी दाखयल्यार एके भाशेन मोगाच्या बाबड्यांदो हो भाव तुजेर बरेंपण चिंतूंक शकता. तुका जायतें वायट केलां, पूण एक आस्तें मुखामळ, वन स्मायल, एक आस्तें मुखामळ आमी ताच्या काळजान देवाचो मोग घालूंक शकता. मोगाच्या बाबड्यांदो, केरीत भाशेन सिस्टर राणी मेरी हाची काणी आमी आयकल्या. आनी सिस्टर राणी मेरी मोगाच्या बाबड्यांदो एका गांवांत, इंदोरच्या गांवांत ती बरो वावर करताली.
आनी ह्या सुवातेचेर जायते दुडू दितोले मनी लँडर म्हणलोले आसलोले जे गरिबांक दुडू दिताले. आनी सिस्टर रानी मॅरी हे जेन्ना गांवांत इंदोरच्या हो बरो वावर करताना तांकां शिकयताली कशे भाशेन दुडू सालवार कोच्चे. आनी सिस्टर रानी मॅरी जायती तांकां बरी जेजूची शिकोवण दिता. आनी हे दुडू दितोले भाव जे आसलोले तांकां नाटकाय जाता आनी ते चिंतात कशे भाशेन सिस्टर रानी मॅरीक नाटक कोच्ची. आनी एका दिसाक सिस्टर रानी मॅरी ही भासीन वेताना हे निश्ठूर मनीस जीवन धर्मिंदर सिंग आनी समुंदर सिंग हे भासीन आसले. जेन्ना सिस्टर्यांक मुखार बसूंक जागो दिताले पूण हे बसीन सिस्टरीक फाटल्यान बसयली. जेन्ना ही बास ह्या रानांतल्यान वचूंक लागली तेन्ना अकस्मात मोदे रानांत ही भास थांबयली. आनी हो समुंदर सिंग नांवाचो हो मनीस भास थांबोवन भायर गेलो. एक नाल घेतलो, ताणें नाल जमनीर मारून फोडलो आनी कातलेचो कुडको सगळ्यांक भासीन आसलोल्या मनशांक दिलो. आनी हे सिस्टर रानी मॅरीक ओडून ताणें भायर व्हेली आनी सुरी घेवन तिका सुरयेन 50 पावटी घावे घालून सिस्टर रानी मॅरीचो जीव ताणें काडलो. मोगाच्या भाव भयणांनो, जायती दूख समाजाक भोगली, जायतो लोक रडलो सिस्टर रानी मॅरी पासत. आनी एके भाशेन कांय म्हयने बोलाटल्या उपरांत ताची भयण सेल्मी नांवाची ह्या समुंदर सिंगाक बोंदकोडीन भेट करून गेली. सिस्टर रानी मॅरी सोंपली ही दूख सेल्मीच्या काळजान आसलोली. पूण एके भाशेन सेल्मीक सपनान सिस्टर रानी मॅरी दिसती पडली. एके भाशेन बरें सपन तिका पडलें आनी सिस्टर रानी मॅरी ह्या समुंदर सिंगाक भेट करून गेली आनी समुंदर सिंगाक सांगलें तुजे हात दाखय. आनी ताणें आपले हात दाखयले आनी म्हणलें ह्या हातांनी तुवें म्हजे भयणीक मारल्या पूण ह्याच हाताक हांव म्हजी राखी बांदतां आनी तुका म्हजो भाव म्हूण मानून घेतां. एके भाशेन मोगाच्या भाव भयणांनो, ही भाग्यवंतपणाची कोरणी सिस्टर सेल्मीन करून दाखयली कशे भाशेन भाग्यवंतपण आसा तें, कशे भाशेन बोक्सणें दिवन तिणें आपणाकूच एके भाशेन काळजा मनाक शांती घेतली आनी क्रिस्तांवपण कितें तें आख्ख्या संवसाराक परगट केलें. मोगाच्या भाव भयणांनो, सिराकाच्या 28व्या आवेश वरान दुसरे वडेन आमकां मेळटा, तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक भोगोस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां भोगसोतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक जळटा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागूंक जायत. मोगाच्या भाव भयणांनो, ह्या देवाचें उतर आमकां सांगता, एक मनीस दुसऱ्याक जळटा जाल्यार दुसऱ्याचो राग, दुसऱ्याची नाटकाय असलें घेवन आमी आसा जाल्यार ताणें सर्वेस्पराची काकलूत कशी मागूंक जाता. मोगाच्या भाव भयणांनो, केरीत भाशेन आयच्या दिसाक आमी निचोव करुया. आमच्या दुस्मानाक भोगसूंक कोणूय आमकां वायट करता जाल्यार ताका आमी बरें मागूंक. एका जाग्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी ल्हान ल्हान वस्तू लेगीत घेवन आसतात. जायते फावटी कितेंय वस्त आमचे लोक घेवन वेता आनी आमी ते राग घेवन रावता आनी जायत ल्हान ल्हान वस्तू घडये जायते दुडू कोणूय व्हरता. जायते फावटी कोणूय ल्हान ल्हान वस्तू मागून व्हरता, लायक एक हांडी, आमची हांडी व्हेलोली, आमचो कोपरो व्हेलोलो सान्नां करूंक, वो निसोण व्हेलोली, असले बारीक बारीक वस्तू घेवन आमी रागान रावता. मोगाच्या भाव भयणांनो, एक भाव म्हाका अशें सांगतालो, ताचें घर आसा तिगांसून 1 किलोमिटराचेर ताचें एक भाट आसलोलें आनी ह्या भाटान एके भाशेन ताणें जायते तरेचीं फळां दितलीं, झाडां घातलोलीं आनी ताच्या भाटाच्या सायडीन कांय लोक भाड्यान रावतालो. आनी हो भाव म्हणूंक लागलो, ह्या भाटान एक जायत्यो पोपायो जालोल्यो ताच्या ह्या पोपायेक. आनी हो भाव एके भाशेन पळोवपाक वेता आनी तो पळयता एक पोपाय जाल्या आनी हे पोपायेक ऑरेंज कलर रंग कसो येवंक लागला, एके भाशेन ती पिकोत आयल्या. आनी हो भाव चिंता, कशे भाशेन हांव म्हजी भुरगीं ही पोपाय खातोली, म्हजी भुरगीं उमेदीन ही पोपाय खातोली. पूण मोगाच्या भाव भयणांनो, अशें घडटा 2 दिसां उपरांत तो चिंतून परतून ती पोपाय हाडपाक येता पूण ही पोपाय आसना. कितें जाता, ताका गोमता की पोपाय ताच्या शेजाऱ्यांनी खाली म्हूण, ताका गोमता की तिच्या पोपाय शेजाऱ्यांनी खाली. आमी कितें करतले आसलीं जरी तर असलें आमचें फळ कितें जालोलें जें आमी पळोवन आसलोलीं कोणें खालें जाल्यार आमी घडये म्हणटलें आसलीं ताच्या पोटान चाबूंक, ताका भायर जावंक. पूण मोगाच्या भाव भयणांनो, ह्या भावान दुसरेंच वेगळेंच कितें केलें, ह्या भावान दुसरेंच कितें केलें,
ह्या भावान कितें म्हणलें तें जाणात तुमी मोगाच्या भाव बंदो. जेन्ना ताणें पळयलें ही पोपाय ना ती, ताणें खाला म्हणून ताणें चिंतलें आनी ताणें म्हणलें, जितल्या लोकांनी म्हजी पोपाय काडल्या खाल्या तांचेर देवाचो आशिर्वाद दिवं. ओय मोगाच्या भाव बंदो, केरीत भाशेन ह्या भावान दाखोवन दिलें कितें वायट जें म्हाका केलां, म्हजें कितें कोणें चोरून व्हेलां तांचेर देवाचो आशिर्वाद पडूं. आमचें कोणें कितें चोरलां कितें व्हेलां जेजो आमकां म्हणटा एका पोल्यार मारल्यार दुसरो पोलो दाखय, तुजें कोणें कितें व्हेलां जाल्यार ताका व्हरूंक दी, आनी जेजो आमकां ही भोगसण्याची शिकोवण आमकां दाखयता. मोगाच्या भाव बंदो, शेवटाक केरीत भाशेन सोंपयतना हें देवाचें उतर मात्यवाचो 5:23 आमी मनांत दवरया. म्हणटोच तुजें दान वेदीशी घेवन येताय जाल्यार आनी तुज्या पेल्या आड कितेंय आसा म्हूण तुका तूंय उगडास जायत जाल्यार तुवें सरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच सोड आनी पयलें वचून तुज्या पेल्या लागीं सोंदान कर, मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय. मोगाच्या बाबडांदो, आयज देव आमकां सगळ्यांक एक संदी दिता भोगसणें दिवंक, दुसऱ्यांक भोगसूंक. आमी केन्ना मरतल्यात तें आमी कोणूच नको, उडे आतांच भायर सरतनाच आमी मरूंक शकता. फाल्यां भोगसणें दिवंक रावं नाकात. आयचो दीस, आयज जावन आसा ती घडी, जरी तर तुका दिसता तुज्या घोवान तुका दुखयला, कोणेंय दुखयला, तुज्या लागीं मोबायल आसा, काड तुजो मोबायल. तुज्या घोवाचो तुका राग आसा, त्या घोवाक आय लव यू माय डार्लिंग म्हूण ताका मॅसेज घाल. तुका शेजाऱ्याचें कितेंय आसा जाल्यार जी पयस आसात फोन मारून ताका सांग, म्हजे भयणी, म्हज्या भावा, म्हाका भोगोस, हांव चुकलो. मोगाच्या बाबडांदो, कोणाचो गुन्यांव तो पळोवंक रावं नाकात, पूण देवाची काकलूत, देवाची मोहिमा तुमकां तुमच्या कुटुंबाचेर देंवलोली जाय जाल्यार एकामेकाक भोगसात. आनी हें भोगसणें देवाचें आमी घेवया. ह्या वेळार आमी हें ल्हानशें मागणें हांव करतलो. भोव मोगाळो बापा, केरीत भाशेन हें भोगसणें दिवंक आनी भोगसणें घेवंक तूं आमकां शिकय, तुजे सारकेली आमकां कर. तुवें कुरसार्थावन दुसऱ्यांक भोगशिली, तेच भाशेन आमी दुसऱ्यांक भोगचूंक तूं आमकां पुर्ती कर म्हूण आमी मागता. मागणें आमी करता त्याच सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. बापाची, पुताची, पवित्र आत्म्याची नवी. आमेन.